मोगाच्यानो आतां आमी शेंपेंतली मोतयां आयकुया. 20 जुलय 1969 वर्सा अपोलो 11 अंतराळ तारू चंद्राचेर देंवलें आनी नील आर्मस्ट्रॉंग चंद्रार देंवपी आनी चलपी पयलो मनीस. जेन्ना ही खबर कोलकाता शारांतल्या मदर तेरेसाच्या निर्मल हृदय ह्या घरांत पावली, सगळीं अजाप जालीं. सगळीं भुरगीं व्हडां सगळीं हांसूंक खेळूंक लागलीं. आनी चंद्राचेर पावलो केदी व्हडली गजाल हें सगळें. एके सिस्टरीन मदर तेरेसाक विचारलें, मदर, तुका जर चंद्रार वचपाक एक सुयोग मेळ्ळो जाल्यार तूं वेतली? मदर तेरेसा तेन्ना थंय कोणा पिडेस्तांची सेवा करताली आनी ती सेवा करतानाच तिणें थंडसाणेन म्हणलें, थंयसर जर दुबळो लोक आसा, सांडून घाल्लीं मनशां आसात, हांव जरूर वेतली आनी तांची सेवा करतली. मदर तेरेसाक एकूच लागतालें, दुबळ्यांची सेवा, अनाथांची सेवा, सांडून घालेल्ल्यांची सेवा. तिणें जात कात धर्म एक तेंच पळोवंक ना. मनशान मनशा भाशेन जिवपाक जाय, मनशान मानान मरपाक जाय म्हूण असल्या मरपी मनशांक तिणें आपल्या आश्रमांत हाडून तांकां न्हाणप, तांकां जेवंक खावंक दिवप आनी तांणी थंय आपलो प्राण सोडप. तिका भूंय कितें, चंद्र कितें आनी मंगळ ग्रह कितें, एकूच खंय मनीस आसा थंय वचपाक ती तयार आसा. तिका गांव, भास, संस्कृती ह्यो खंयच्योच गजाली लागल्यो ना. तिका लागताले मनीस. आनी ती म्हणटाली, आनी हांव सगळें करतां कित्याक ह्या म्हज्या भावा आनी भयणी थंय हांव जेजूक पळयतां. तिणें देवाक पळयलो मनशां थंय, देखून तिणें मनशांक मान दिलो. आमी जर दुसऱ्या थंय देवाक पळयता, मागीर त्या मनशाक आमी वायट कशी करूंक शकता? आज पळया, खून, मारफार, झगडीं, अत्याचार, बलात्कार इतलें वायट कित्याक घडटा? कित्याक आमकां दुसऱ्या थंय देव दिसना. जर दुसऱ्या थंय आमकां जर देव दिसलोलो, हें सगळें वायट पळया जें कितें आमी करता तें आमी करची नासलीं. फरक इतलोच, विचारांचो, चिंतपाचो. मदर तेरेसाचें चिंतप सकारात्मक आसलें. म्हज्या दुबळ्यां खातीर कितें करूंक जाता तें मागीर खंयी जावं, खंयच्याय वेळार जावं, कोणाकूय जावं, म्हजी गरज आसा हांव तांकां पावतां, तांची सेवा करतां, हें मदर तेरेसाचें चिंतप. असलें चिंतप आमी आपणावंक नाका. जायते फावटी आमी आमच्याच मनशांची सेवा करूंक मातशी तयार जाता, आमच्या इश्टांची, वळखीच्या मनशांची. पूण अनवळखी मनशां खातीर आमी कांयच करूंक तयार ना. वा ती आमच्या धर्माची न्हय, आमी कित्याक तांकां करूंक जाय? बाबा धर्म खंयचोय जावं, शेवटी ती मनशां न्हय, देवाचीं भुरगीं न्हय, हे विचार आमचे कडेन कित्याक येना? पळया, धर्माच्या नांवान आमी आमच्या मदें चड करून भारतांत कितली फूट घालता. गरजे भायर मनीस पयलो, खंयच्याय धर्माचो जावं, तो आपले पद्दतीन देवाक मानता आनी देवाची भक्ती करता न्ही, करूं. तें देवाक पावता आसतलें. जशी म्हाका म्हज्या धर्मा प्रमाणें देवाची स्तुती वाखाणणी करपाची मेकळीक आसा, तशी तांकां आसा न्ही, तें करूं. धर्म वेगळो म्हणून आमी एकामेकाचेर कित्याक चाबून पडूंक जाय? ती पळय सुणी चाबून पडटात, झगडटात, तशी आमी कित्याक पडूंक जाय? म्हणटच आमी हेरां थंय देवाक पळोवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.